Hi, this is Matthew Almeida, and welcome once again. Dear friends, I have been always trying to, imagine as to why St. Francis Xavier came to be called as the Goinzo Sahib or the protector of Goa. म्हणजे सान फ्रांसीस शावेराक गोंयचो साहेब कित्याक म्हणोंक पावलो लोक आनी कित्याक ताका गोंयचो राखणो गोंयचो सांबाळणार ही असली नांवां ताका कित्याक दिवंक पावले आनी शोध करता करता एक उमकीच घडणी म्हणून म्हाका मेळोंक ना. आय डीड नॉट फायंड एनी पर्टिक्युलर इव्हेंट एज सच फ्रॉम वेर ऑल ऑफ this started. I felt that there are many events that happened because of which such a title was given to him. आता चडशे जाण म्हणटात ते एक इव्हेंट म्हणटात तो जेन्ना संभाजी आपले मराठा फौज घेवन गोंयचेर अटॅक करूंक आयलो आनी पुर्तुगेजांचेर अटॅक करूंक आयलो. When Sambhaji with his Maratha army came to attack the Portuguese and conquered almost Goa and was about to conquer the very heart of Goa, and that is the city of Goa. बार्देस ताणें ताब्यान घेतलें, साश्टी ताणें ताब्यान घेतलें, बिचोले ताब्यान घेतलें. तेन्ना फकत बार्देस, तिसवाडी आनी साश्टीच फकत पुर्तुगेजांच्या हातार आसलेले. ह्याच तिनूच जाग्यांक गोंय म्हणटाले. तातूंत दाबोली आसा, म्हणजे वास्को हें सगळें आसा. मोर्मुगांव होय वाठार आसा. बार्देस, तिसवाडी, मोर्मुगांव, सालसेट हेच वाठार हेच तालुका मेळोन गोंय जातालें. संभाजी जेन्ना पुर्तुगेजांचेर आड अटॅक केल्लो तेन्ना बिचोली, पेडण्यां, सांकळी, सत्तरी, वाळपय, काणकोण, सांगे हे गोंयचो भाग न्हू. So the territories of Goa in those days were only Bardes, Tiswadi, Mormugao and Salset. And Tiswadi was the heart of it. Tiswadi was the first place which they took. ताका लागून गोंय जें नांव मेळटा तें आमचें आदलें गोंय आसा त्या शाराचें वयर तें नांव मेळटा. जाल्यार ही जी घडणी आसा जेन्ना संभाज्यान जे मराठा आपली फौज घेवन आयले तेन्ना ताणें साश्टी ताब्यान घेतलें, बार्देस ताब्यान घेतलें. संभाजी with his Maratha army took over Bardes, he took over Salset, and they were almost nearing the city of Goa, that is Old Goa, what we call it today. आनी ही लढाई फकत संभाजी आनी पुर्तुगेजां आड अशें ना. जायते जाण आतां कितें करूंक सोदतात इतिहास बदलून ही जी झगडी जाल्ली ती हिंदू वर्सेस क्रिस्तांवां मदें जाल्ली अशें दाखोवंक सोदतात. They try to show that it is a fight between Sambhaji, who is a Hindu, and against Portuguese, who are Christians. So तेन्ना डॉक्टर पिसोल्लेकर बरयता तेन्ना जाल्लें कितें गोंयच्या वाठारांतले आयच्या गोंयच्या वाठारांतले आनी त्या काळांत वालपय, सांकळी, सत्तरी ह्या वाठारांतले देसाय जे आसले, नायक जे आसले आनी राणे जे आसले ते पुर्तुगेजां सांगाता आसले ते संभाजीच्या आड झुजताले. The Desai, the Nayaks, the Ranis of Sakle, Valpoi, Sattari, they were in alliance with the Portuguese, and they too fighting against Sambhaji and the Maratha army. Now, why were they doing this? For what reason? You can read the article written by Sushila Savant Mandis on Herald. I'll put the link in the description. And she gives a nice description as to what used to happen whenever Sambhaji used to come and attack these places. Which is why the Desais, the Nayaks, the Ranis were in alliance with the Portuguese against the Maratha army, against Sambhaji. तेन्ना जालें कितें? बाणास्तारी सावन संभाजी गोंया भितर येवंक सोदतालो. दावजी हांगासून ती न्हंय आसा ती घेवन ती पार करून तो गोंया येवंक सोदतालो आनी ते वाटेन आशिल्ले पोलतोडेर आसले. आनी ह्या वाटेन जो गव्हर्नदोर आसलो गोंयचो पुर्तुगेज गव्हर्नदोर तो 500 सोल्दारांक घेवन
ओल्ड गोवा पावलो, गोंयच्या शारान पावलो आनी ताणें तांकां त्या न्हंयच्या धड्यार धरले. The governor at that time kept around 500 soldiers at the banks of the river near Davji that side. सांती विस्तेवाकसून तो त्या किल्ल्याचेर कब्जो घेवन ह्या वाटेन येवंक सोदतालो. He wanted to take over the fort at Santistev and enter Goa. So what happens? अचूकच पावस पडटा आनी न्हंयचें उदक वाडटा आनी आमच्या गोंयांत जितल्यो न्हंयो आसात आमकां ते बांद आसात, द स्लश गेट्स. आतां द स्लश गेट इज सपोज टू बी ओपन so that the water gushes through and it doesn't cause flooding. बुट्टी येना जावपाक ज्यो माणश्यो आसात ते बांद आसात ते उकडटाले. ते बांद उकडल्या उपरांत उदक व्हांवून वता आनी बुट्टी येना. पूण तेन्ना अशें जावंक ना. अचूकच पावस पडलो आनी जी न्हंयची धोड आसलेली ती व्हांवून गेली. आनी ही धोड जेन्ना व्हांवून गेली तेन्ना पुर्तुगेजांचे तशें मराठ्यांचे जायते सोल्दार व्हांवून गेले. अशें कितें जालें हे भाशेन पुर्तुगेजांचे सोल्दार उणे जाले तशेंच मराठ्यांचे सोल्दार उणे जाले. तेन्ना हें जें घडटालें तेन्ना होच तो वेळ जेन्ना गोंयचो गव्हर्नर तसोच बिशप जो आशिल्लो तो आनी हेर जेजुईत पाद्री आशिल्ले ते बाजिलिकेंत वचून सा फ्रांसीस शावेराची कूड तांच्यांनी देंवयल्ली आनी ताचे लागीं मागलेलें गोंयची राखण कर. आनी मागणें करपाक हे फकत पाद्र्यान ते नासले, दुसरे वाटेन हे जे देसाय नायक आनी जे राणे आशिल्ले जे हिंदू आशिल्ले तेवूय मागताले की कितें तरी जावं ज्या वरवीं हो संभाजी जो आसा ताणें गोंयचेर कब्जो घेवं नाका जावं अशें तांकां जाय आसलें. So what happens when they bring down the relics, the body of St. Francis Xavier down? The Desais, the Nayaks, the Ranis, they are also praying that hope something happens because of which Sambhaji just goes away. And at this moment, this flooding takes place. But yet, Sambhaji is determined to cross the river and come over to the city of Goa. And then he gets the news that has come to attack his forts elsewhere, and Sambhaji has to turn and retreat and go back and join the fight there to avoid the Mughals conquering his territories. So this is what happens when the relics are brought down. So ही खबर हांकांय पावता आसतली, जे देसाय आसले, नायक आसले, राणे आशिल्ले तांकां पावता आशिल्ली. गोंयचो साहेब हें जें नांव आसा ताचें हांव पुर्तुगेज भाशेन भाशांतर सोदतालो, म्हाका मेळोंक ना. I was trying to look at the translation of the title Goincho Sahib. I didn't get. Perhaps this title is in Konkani only. हो जो टायटल आसा गोंयचो साहेब तो कोंकणीनूच आसा. आतां भितर ही घडणी जायत ज्या वरवीं हें नांव आमच्या सान फ्रांसीस शावेराक पडलें जाल्यार हें नांव पुर्तुगेजांनी दिवंक ना जायत, हें गोंयच्या लोकांनीच दिलां आसतलें. आनी म्हाका दुबाव आसा, I doubt that most probably it is the local Goan people, especially the Desais and all these people, who gave him this title, Goincho Sahib. Because if we consider this event, there's no evidence, there's no clarity about it. But if we take this event as the event from which the title originates, it's probably from the local Goans. दुसरी एक घडणी आसा, हाचे मध्ये जायत्यो घडण्यो जाल्यो आसतल्यो, but a recorded one is this one. In the year 1961, 17 December, when the Indian army was approaching Goa and the Portuguese knew that it's time that they leave Goa and hand over Goa to the Indian government, which they were not ready to do so, but they were forced by the power of the Indian army. तेन्ना वासाल सिल्वा आमचो निमाणो गव्हर्नर जनरल, पोर्चुगीज गव्हर्नर इन गोवा, हे जेन्ना ताणें सालाजाराक सांगलें अशें जाता
भारताची फौज भितर येता, आमकां गोंय सोडचें पडटलेंच. तेन्ना सालाजारान वासाल सिल्वाक एक हुकूम घालो. ताणें सांगलें, सा फ्रांसीस शावेराची कूड आसा ती काड आनी वयची ती प्लेन आसा निमाणी तातूंत घाल आनी ती पुर्तुगालाक हाड. आनी गोंयांत सगल्याक बोंब घाल आनी यो. Salazar told Vassal Silva to put the relics of St. Francis Xavier in a plane, the last plane, the flight that will take off, and just bombard the whole city of Goa and come to Portugal. हे करूंक वासाल सिल्वावूय पोरण्या गोंय गेलो, आदल्या गोंया गेलो. आनी तो अशें सांगता एक इंटरव्यू अशें सांगता की आपूण जेन्ना बाजलेकेन गेलो आनी ताची कूड ते व्हरोंक सोदताले तेन्ना कितें जालें तो सांगिना, पूण अशें सांगता की त्या भाग्यवंताक पळोवन, फ्रांसीस शावेराची कुडीक पळोवन म्हाका अशें दिसलें की घोडये हाका गोंया सोडून वचपाचें ना. मे बी द सेंट डजंट वॉन्ट टू लीव गोवा. आनी ह्याच घडणे वरवीं ताणें मोन बदल्लें आनी अशेंय म्हटलें की गोंया इतलें सुंदर राज हे सांताकूय तें मोगाचें. Goa is such a beautiful state, a place, and the Saint Francis Xavier also loves this state. He will not bombard this. He knew the consequences what will happen. ताका खबर आसलेली की जोरी तर सालाजाराची उतरां ताणें पाळूंक ना, ताका खास्त आसतली. तोरी आसतना ताणें तशें करूंक ना. ताणें गोंयांत बोंब घालूंक ना. गोंय आसलें तशें ताणें सांडलें. सा फ्रांसीस शावेराची कूड आसली तशी ताणें दवरली. बोंब घालिनासतना कांयच निसणतण करिनासतना ओग्गी बरो पुर्तुगालाक गेलो. जेन्ना तो गेलो आनी जेन्ना सालाजाराक गमलें की आपणें सांगलेलें तें वासाल सिल्वान करूंक ना, when Salazar realized that Vassal Silva did not follow his commands, ताका प्रेजावान घालो. He was put into prison. He was exiled. सुमार 1980 वर्सा ह्या वर्सा भितर जेन्ना पुर्तुगाल रिपब्लीक नेशन जालो, लोकशाही पुर्तुगालांत आयली, तेन्ना वासाल सिल्वाक सोडलो आनी 1980 वर्सा वासाल सिल्वा गोंया एक विजीट करूंक आयलो. तेन्ना ताका गोंयच्या सरकारान खूब मानान लेखलो. गळ्यांत फुलांचो हार घालून ताचो सन्मान केलो, कित्याक ताणें गोंयचो निसणटण करूंक ना. आतां ताणें तें कित्याक करूंक ना? कित्याक तो सालाजाराच्या उतरांच्या आड गेलो हे इतलीं वर्सां गमोंक नासलें. पूण 2010 वर्सा नोव्हेंबराच्या म्हयन्यान गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताची नोवेना चलताना एक सोल्दार, पुर्तुगीज सोल्दार, जाचें नांव फिलोमेन जसिंतो सिल्वा, ताणें एक चीट बरयल्या. हेराल्ड हो आमचें सदांचें दैनीक पत्र आसा, खबरापत्र आसा, द डेली न्यूज पेपर ओ हेराल्ड. Philomene Jacinto Silva wrote what happened at that time. And he gives the details of the events. It seems Vassal Silva took around 100 soldiers to the Basilica at Old Goa and they tried to lift the casket with the body of St. Francis Xavier. But he says in this letter that even the strength of 100 soldiers were not enough to lift the body. Somehow the casket became heavy. काशाव आसलोलो जातून फ्रांसीस शावेराची कूड दवरलेली तो जोड जालो. सुमार 100 सोल्दारां लागीं पासून तो उखलूंक जावंक ना. आनी तो उखलूंक जावंक ना म्हणून तांकां दिसलें घोडये सांताक नाका गोंय सोडलोलें. घोडये सांताक नाका हें गोंयचें निसणटण जाल्लें. हाका लागून ही एक दैवीक खुणा कशी घेवन वासाल सिल्वा सोजमलो की देवाक नाका गोंयचें निसणटण जाल्लें म्हूण आपणाक कितेंय खास्त भोगो अशें चिंतून ताणें सगलें आसलेलें तशें तो सोडून गेल्लो. सो वासाल सिल्वा took this as a sign that even 100 soldiers were not able to lift the casket of St. Francis Xavier, whereas the sacristan and the priests could lift it immediately, easily. And Vassal Silva took it as a divine sign that God is giving him a message saying that
the saint's body should not be moved from here. And since the saint's body should not be moved from here, it implies that God doesn't want Goa to be destroyed. आणि ही घोडणी सा फ्रांसीस शावेराक लागून घडली म्हणून ताका घोडये गोंयचो साहेब म्हणून लोक म्हणूंक पावलो. इश्टानो, लोक जायते फावटी म्हणटा गोंयांत वादळ मोडां येवची जायती शक्यता आसता, गोंयचें निसणटण जावपाची जायती शक्यता आसता. आमी अरब सागरांत लागीं आसात, जायतें कितें कितें घडटा. आयज पासून तुमी जाणात एक वादळ चालू आसा, फेंगल, सायक्लोन फेंगल इज अरावंड. कितेंय जावं शकता गोंयाक. आनी पळयात न्हू, जायत्यो असलीं वादळां जीं जातात तीं सा फ्रांसीस शावेराच्या फेस्ताच्या दिसांनी, नोयनाच्या दिसांनी व ताच्या फेस्ताच्या दिसा लागीं कशीं जाता. म्हाका उगडास आसा 2017 वर्सा असोच एक वादळ येवचें आहलें. देयर वॉज another cyclone that was coming and Goa was on red alert. All the newspapers had given red alert for Goa and told Goans to be careful, fishermen to be careful. And that year, the feast of St. Francis Xavier was on 4th December, since 3rd December was Sunday. And what happens? On 4th, we get a news that Goa was not much affected by this cyclone because it was shown on the maps later that the cyclone somehow avoided Goa and took a turn and landed towards Gujarat, that side, and it disappeared. तशेंच आतां हो सायक्लोन फेंगल, द सायक्लोन फेंगल, गोंयचेरूय थोडे वॉर्निंग दिल्ले कितें जावंक शकता, पावस पडटलो जाल्यारच वारो बा मारूंक शकता. पूण फेस्ता दिसा अशें जातलें म्हणून लोकांक भिरांत पडलेली. पीपल थॉट ऑन द फीस्ट डे दे कूड बी विंड्स, दे कूड बी सायक्लोन, दीस दॅट दॅट. पूण भावार्थान लोक आदल्या गोंया आयलो. पीपल केम वीथ फेथ. वय सकाळी फुडें मातशा बारीक पिटी पिटी पावस पडलो, पूण लोकांक तो आडावंक जावंक ना. त्या भायर असले कसलीच गत जावंक ना ज्या वरवीं लोकांक कसलें लुकसाण जालां जायत. Nothing so serious happened by which people would be harmed. Somehow, at least on the feast day of St. Francis Xavier, when this cyclone is around, Cyclone Fenger, there is calmness, even though there is gloominess, gloomy type of weather, dark clouds, not much sunny, but it was bright and cool. Ishtano, those who rationalize, they take it as coincidences, or they say, oh, it was bound to happen because even the weather reports tell. But sometimes even those who predict weather reports, they expect surprises. It's the faith of the people. It's the faith of the people by which they believe that this type of storms, cyclones, things that come, which people think can affect and destroy Goa, and appears in the feast days or on the feast day of St. Francis Xavier, somehow it gets avoided. And we Goans and the state of Goa is protected. And everyone believes because it happens in the days or the feast days of St. Francis Xavier, I think this is the reason why people believe that he is the Goinso Sahib, the protector of Goa. आणि हो भावार्थ म्हाका दिसता कोणाच्यानूच आलोवंक जायना. तशेंच लोकांच्या खासगी जिवितान, the personal private life of people, they have experienced lot of miracles. So तुमकां कितें दिसता comments sectionan सांगचें. With this I end my video, and till the 5th of June is the exposition. Let us all pray for this beautiful state of Goa, for our country India, and for the whole world, especially for those people who are working daily, tirelessly to spread the good news of Jesus to others. Thank you and see you next time.